हांव आसा खरीखाटो सांगे भागाक आनी हांव जे जाग्यार उबो आसा तो एक बारीकसो ल्हानसो बस स्टॉप आसा आनी तुमी तेजी परिस्थिती पळोवंक शकतात. तेजे चिरे जे आसात ते पडपाक पावल्यात. तशेंच हो पळयात बसपाचो जागो आनी वयर पळयात हो पत्रो जो आसा हो पत्रो हो केन्नाय कोणाच्या तकलेर पडोन ताका इंजर्ड करूं शकता. आनी मुख्य म्हणल्यार हो जो बस स्टॉप आसा हे पळयात हे मुख्य सांग्या वयलें देवस्थान आसा पायथ्या देवस्थान आनी जे भक्तगण ह्या देवळाक येतात ते खंय तरी बसीर वचपा खातीर हे बस स्टॉपार रावतात आनी हो बस स्टॉप तेंचे खातीर डेंजरस जावन आसा. सो स्थानीक कावन्सिलर जो आसा तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की खंय तरी हे जे अशे जे बस स्टॉप आसा ते कसलें काम आसा ते आमदारा फुड्या या डिपार्टमेंटा फुड्या नजरेक हाडपाचें. पूण अशें कांय जायना. हांगा कावन्सिलर खंय तरी इरिस्पॉन्सिबल दिसता. तशेंच तूं पळोवंक शकता हे बस स्टॉपाचे हाल सगळे कळमन गेल्ले आसा. सो ह्या स्थानिकाची मागणी आसा की जात तितले बेगीन हो बस स्टॉप आसा ताका रिपेर करचो नाल्यार एक नवो बांदचो जेणे कोणाचो तरी जीव वचपाचो वाचतलो.